मोगाळ भावा भयणीनो, आयज सांत जोगीच्या नोवेनाचो पयलो दीस. आयचो विशय देवा दर्शनाच्या अणभवान सांत जोगी जालो जेजूचो गोवाय. सांत जोगी जेजूचो शेपाय. ताणें ओदीक खोलायेन देवाचो अणभव घेतलो आनी आपल्या जिविता वरवीं गोवाय जालो. आमकां क्रिस्तांवांक साक्रामेंत, पवित्र पुस्तक आनी हेर धर्मीक रिती देवाचो अणभव घेवंक आदार आनी उपाय. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत घडटल्या गोंड्या वरवीं देवाचो अणभव आमी घेवंक जाता. देवाचो अणभव घेवन दुसऱ्यांक गोवाय जावंक आमचो दर एक क्रिस्तांव भाव भयणाचें मिसांव. तर हे मिसा भेटेर आमी देवा अणभव घेवन सांत जोगी भाशेन आमच्या चलत्या जिवितांत जेजूचे गोवाय जावन देवाची कृपा मागुया. तशेंच आयच्या दिसा नोवेनाची मांडावळ करतल्या विद्यानगर वाड्याच्या कुटुंबाचेर आनी तेच परी ही मिसाची भेट भेटयतल्या याज्ञिकांचेर देवाचो शुभांग आशिर्वाद मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या ह्या सेवा धर्मांत आमी देवाचे दर्शनाचो अणभव कितें तें पळयतले आनी हे दर्शनाचो अणभवान आमी दुसऱ्यांक गोवाय कशें जातले ते आयच्या दिसाक आमी नियाळ करतले. पूण अणभव घेतलो जाल्यार आमकां खोल भावार्थ आसूंक जाय. हांवें जायत्या जाणांक पळयलां ह्या दिसांनी म्हणटात, फादर हांवें असलेंच केन्नाच पळोवंक ना, इगोज बंद आमी केन्नाच आदीं पळोवंक ना, इगोज बंद, ब्लेसड सॅक्रमेंट रूम बंद, सगळें बंद, आमचो भावार्थ देंवत वेता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, एक गोट मनान धरुया आयच्या दिसाक. दो चर्चीज आर क्लोज्ड, बट क्रायस्ट इज नॉट क्वॉरंटायन्ड. His grace is not closed and His gospel is not changed. बडी इगोज फातरांची बंद आसत, ब्लेसड सॅक्रमेंटान तुका वचूंक जायना, बंद आसत, पूण जेजू क्रिस्त जिवो आसा. ताची कृपा आजून बंद जावंक ना. आमची कुटूंब जावं दी आमचें ब्लेसड सॅक्रमेंट रूम, आमचो घर जावं दी आमची जिवी मंदिरां. तर भावार्थ आसूंक जाय आनी भोव करून ह्या पिडेच्या वेळार. कित्याक जायतीं जाणां ह्या दिसांनी अपडेट्स पळयतात, गोंयांत कितले पॉझिटीव जाले, गोंयांत कितले मेले, आमचें ध्यान मन हाचेरूच आसा. आनी हाकाच लागून आमचो भावार्थ आल्ला. आनी देवाचें दर्शन मेवतलें जाल्यार आमचो भावार्थ थीर आसूंक जाय. ह्या वेळार परतून परतून आमचें मन ह्या अपडेट्सीचेर घालचे परस मागणें केल्यार म्हाका दिसता ह्यो केसीस उणी जातल्यो. मोगाच्या भाव भयणीनो, दर दिसाक आमी देवाक सांगची गरज ना, देवा पळय कितलें व्हडलें पॅन्डेमीक प्रॉब्लम आसा, देवा पळय कितलें म्हज्या जिवितांत प्रॉब्लम आसा. पूण देव आमी प्रॉब्लमाक सांगपाक जाय, पळय देव आमचो कितलो आसा. डोंट टेल गॉड हाव बीग इज दीस पॅन्डेमीक प्रॉब्लम. डोंट टेल गॉड हाव बीग इज योर प्रॉब्लम. रादर टेल गॉड हाव बीग, रादर टेल द प्रॉब्लम हाव बीग इज योर गॉड. हेंच करून मोगाच्या भाव भयणीनो, भावार्थ आमचो वाडोवया, देवाचें दर्शन घेवंक आमी आशेवया. आनी जायते फावटी घडये आमचो भावार्थ आल्ला आनी हाकाच लागून देवाचें दर्शन आमकां मेळूंक ना आनी आमी देवाची गोवाई जावंक ना. तर ह्या आनी सगळ्या चुकीक लागून देवाचे आमी भोगसणे मागुया. आनी दुखेस्त काळजान आमी म्हणुया, हांव पाकी सोर पवित्रता देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो पुर्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून पागयून सदांच सांगपार मरी सगळ्या देवतां आनी भोवतां. आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पापकां भोगसून
आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया हे मिसान आमी मागता सगळ्या विद्यानगर ह्या वाड्यांत रावतल्या बाबा भयणां पासत तेच परी आमी देवाक दिनवासता आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या आमच्या भावा भयणां पासत आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयता ब्रुनो गोमेंडीस ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता. तेच परी डेझी डिसोजा हाकाय आमी बरी भलायकी मागता. तेच परी अनिता फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता ताचे पासत आमी मागता. आमी उबारता रोनाल्डो आनी मार्टिनो हांकांय तांचेरूय देवान आशिर्वाद घालून. तेच परी मार्लीन आनी सावियो ह्या तांच्या कुटुंबा पासत ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून आमी बापाक विनयता आनी उबारता निधी आफोन्सो हाचो आत्मो बापा. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यान सदांच दुळोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या पुता तुजे जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. वाचप. भावा भयणीनो, सांगता तें समजून घेयात. हांवें परगटलां तें शिव वर्तमान मनशां थावन उपसूंक ना. खंयच्याच मनशाक घडलें हांवें तें घेवंक ना. वो कोणेच म्हाका ताची समजोणी दिवंक ना. खूद जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उगडापें करून दिलां. आदी जुदेवाचें शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, कसो हांव पवित्र सोबेक हिसपा भायर दुमालो दितालो आनी तिचो नाश करूंक वावुरतालो तें तुमी आयकून जाणू. तशेंच जुदेवाचें शास्त्र पाळून आनी म्हज्या पुर्वजांनी करून दवरलेल्यो चाली भोगतीन राखूंक म्हजे पिरायेच्या बरोबरच्या जुदेवा परस एकदम अदीक हांव उर्बेन भरलोलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांत हांव देवान म्हाका कुशीन काडलो आनी आपले दयाळायेन म्हाका आपयलो. ताका जाय जालें तेन्ना आपल्या पुताचें शिव वर्तमान विदेशांत हांवें परगट करचे खातीर हे आपल्या पुताची वळख देवानूच म्हाका उगडापी करून दिली. त्या वेळार कोणाचीच बूद हांवें मागूंक ना. न्हय म्हूण म्हजे आदी धर्मदूत जाल्ल्यांक मेळूंक जेरुसल्याक हांव वचूंक ना, पूण अरेबियेच्या प्रांतांत गेलो आनी परत दामास्काक आयलो. हाचे मागीर 3 वर्सां उपरांत पेद्रोची वळख करून जेरुसल्याक गेलो आनी ताचे सरशें 15 दीस रावलो. दुसऱ्या खंयच्याच धर्मदूताक हांवें पळोवंक ना. म्हाका मेळ्ळलो फकत सोम्याचो भाव जाकोब. हांव तुमकां बरयता तें फट न्हय म्हूण देवा उजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांतल्या थोड्या गांवांनी हांव भोंवलो. जुदेयांत आसल्यो त्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखनासल्यो. तांणी आयकल्लें तें इतलेंच. जो मनीस आदीं आमकां दुमाडो दितालो आनी आमच्या भावार्थाचो एका वेळार नाश करूंक वावुरतालो, तोच मनीस आतां आमचो भावार्थ परगट्टा आनी म्हजे खातीर त्यो देवाक महिमा दिताल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. जिविताच्या रोस्त्या
मोची पावलां ओडूते लागींच करचो दीस तांचे निर्मण गडगडीत येता कारण सर्वेस्पर आपले पोटचे नीट करून दितलो आपल्या चाकरांची तो दया करूंक वेता दाबा सासणाच्या जिविताच्या रोस्त्या मोची पावलां ओडूते आतां ओळखून घेयात म्हज्या वांगडा आनीक देव ना मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच हांव खास लायता तेन्ना हांवूच बरो करता जबाब सासणाच्या जिविताच्या रोस्त्या मोची पावलां ओडूते म्हजी चिकचिकीत तोर्सा पाजून हाडटच निती वाटेन हांव उबो जातलो म्हज्या दुस्मानाक नव्यान दाखयतलो म्हजो द्वेस करतल्यांक हांव परतून फारीक करतलो जबाब सासणाच्या जिविताच्या रोस्त्या मोची पावलां ओडून सोय सोर्बे spora soy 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 sorbe spora soy sorbe spora soy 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 uttor mochale vache casa consulto urta Orpon mocha chivache Baba bhakti dubata Soy sorbe spora Soy sorbe spora Soy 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 sorbe spora Soy sorbe spora Soy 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 सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुझे सवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमया आनी थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसलेल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणे म्हज्या पाटल्यान ये आनी तो उठून ताच्या पाटल्यान गेलो तो घरांत जेवणान बसलेलो आसतना सोबार दोन वसूलदार आनी वायट चालीचे मनीस आयले आनी जेजूच्या आनी ताच्या शिसा सांगाताक जेवणान बसले हे पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसाक म्हळें दोन वसूलदारां आनी वायटव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणान बसता तें कितें हें आयकून जेजून जबाब दिलो बरी आसा तांकां न्हय पूण वायटाकारांक की वयसाची गरज वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात योद नाका म्हाका दया जाय खरेंच सांगता तुमी प्रमाणीक म्हूण धरतात तांकां न्हय पूण पापकी म्हूण लेखतात तांकां आपूण हांव आयलां जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भावा भयणीनो आमी पयल्या नोवेनांत आसों आनी तयारी आमी करता आसतना आयच्या दिसाक एक अर्थाभरीत विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा देवा दर्शनाच्या अणभवान बागीवन जोगी जालो जेजूचो गोवाय आनी हांव म्हणटलो आमी ताचे गोवाय जावूं परस आनी हांव विशयाचेर हांव नियाळ करतना म्हाका दिसलें की म्हज्या जिवितांत घडलेली देवा दर्शनाचो अनुभव हांवें दिल्यार आयच्या विशयाक हांव
बरे भाशेन विस्कुटावून तुमकां सांगूंक शकतलो. जेन्ना हांव ल्हान भुरगो आसलो 10-12 वर्सांचो, हांव गांवांत वेळ्ळेचो आनी चिंचोण्या फेस्त आसता आमी जाणां माउंट मेरी, आनी त्या फेस्ताक फेर 8 दीस 10 दीस रावतालीं. हांव त्या वर्सांची खबर उलयतां. आनी ह्या निमाण्या दिसांनी फेर आसताली फेस्ताची. पूण आमी सगळीं आमची घरची, म्हजी आवय, म्हजी भयण, म्हजी माशें, आमच्या शेजारची एक बायल, म्हजो शापाय आनी हांव हे फेरयेक म्हूण आमी गेलीं. जायत्या वर्सांची गजाल. आनी वेळ्ळ्या बस स्टॉपार आमी बस धरली आनी बस चिंचोण्या वचून भायर सरली. आनी वेता आसतना ही बस खुबूच फास्ट आसली. आनी आमी पळयलां एक मोदें गांव आसा आसोलना, असोण्या, आनी थंयसर एक पूल आसा. थंयसर नुसी एकेडमी आसा आनी लागीं एक पूल आसा. आनी जेन्ना ही बस पुलाचेर चडटा तेन्ना बस जग जाता. एक धक्को कसो लागता आनी सगळीं चालता. आनी तेन्ना कितेंय तरी ह्या बसीन गडबड आसा हें सगळ्यांक गमता. पयले सुवातेर बस फास्ट आसली, आतां कितेंय तरी जालां. आनी ड्रायव्हर आपली हिकमत उजार करता आनी तशीच कंट्रोल करून पुला वेल्यान देंवयता. आनी जेन्ना त्या पुलाचेर आसली तेन्ना ही उदकान पडलेली जाल्यार बस म्हाका दिसता कोणूय एकलो त्या दिसाक वाचचो नासलो. आनी व्हडली पेपराचेर एक हेडलायन येवपाची. पूण ही बस सोंपलाक वेता, पूण बस फास्ट आसली. कसो ड्रायव्हर थांबयतलो. आनी तुमी जाणा मुखार ल्हान ल्हान तोडी उदकाची, थंयसरूय घालूंक जायना बस. हो ड्रायव्हर मुखार वेता आनी एका लायटीच्या खांब्याचेर ही बस मारता. आनी बस मारल्या उपरांत एक व्हडलो आवाज येता. हांव जेन्ना तुमकां हें प्रवचन करता हो आवाज म्हज्या कानान आयज पासून आसा. आनी हे बस मारली म्हणटूच ही बस पडोन पत्ती पडटा उलटी. आनी खिणा भितर सगळो आवाज. फॉर अ सेकेंड डार्कनेस कशें येता, दोळ्या मुखार काळोख कसो येता, गमना कितें तें. आनी मागीर मातसो सोयराणार येतच गमता की सगळो आवाज बसीन. लोक बोब मारता, जाणटी आसली, बसीन लोक आसलो, सालवारकोर, सगळीं बोड मारतात. आनी इतलेंच हांवें म्हाका उगडास आसा आनी मागीर म्हाका उगडास ना कितें जालें तें. पूण जेन्ना म्हाका स्थितीत येता, सोयराणार येता, तेन्ना म्हाका एका मनशाक बसयल्लो आसता आनी सगळो लोक जो जखमी जालोलो तो सरभोंवतणी आसलो. म्हजो कुटूंब त्या दिसाक वाचलो. जायत्या लोकांक रोगतांचे व्हाव जाल्ले. कोणाच्या दोळ्यांतल्यान रगत येताले, कोणाच्या कानांतल्यान रगत येताले, कोणाच्या तोंडांतल्यान, पोटांतल्यान कितें कितें रोगताचे ल्हान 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 चोऱ्यो कश्यो जाल्ल्यो थंयसर. आनी खरेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, हें जेन्ना हांव सांगता तेन्ना म्हजी लोंब पासून उबी जाता. जेन्ना हें तुमकां सांगता तेन्ना परतून ह्यो ताज्यो यादी आदल्यो ताज्यो जातात. हांव कित्याक सांगता काय, एकूच कारण की त्या दिसाक देवान म्हाका, म्हज्या कुटुंबाक आनी सगळ्यांक राखली. बरी जखमी जाली, जायती जखमी जाली, पूण सगळीं साल्वार जाली. आनी म्हाका दिसता कसलें व्हड देव दर्शन अणभव आनी हाच्या वयर हांवें मागची गरज ना. बरें देवाचें रूप हांवें पळोवंक ना, देवाचो आवाज आयकूंक ना, पूण हांव जाणा एक घोडणेंतल्यान देव म्हजे लागीं उलयला आनी बरो उलयला. सांगून तुका हांवें राखला त्या दिसाक, वच आनी तूं म्हजो गोवाय जाव. तुका हांवें व्हडलें देव दर्शन दिलां, आतां तूं वच आनी गोवायकी ही टेस्टमनी सांग. आनी हांव खुशाल हें नवें आमी ह्या मिडियांतल्यान प्रचार करता. तुमकां टीव्हीचेर देखूंक दिश्टी पडटा आनी जायत्या जाणांक ही म्हजी गोवायकी पावता. हांव खुशाल देवा कार्यां दिता. सांगूंक सोदतां की देवान म्हजे सगळें हें दर्शन दिलें, तशेंच तुमकांय दितलो. व्हडलीं व्हडलीं दर्शनां आमकां नाकात मोगाच्या भाव भयणीनो.
व्हडल्या व्हडल्या वस्तूंनी साल्वार जावपाक आमकां गरज ना. आयच्या दिसाक तूं जिवो आसा हेंच व्हड दर्शण. आयज तुका कसलेच प्रॉब्लम ना, हेल्थ प्रॉब्लम ना, हेंच एक दर्शण. आयज तुका तूं घरा लागीं जेवण जेवला आनी रातचो जेवण जेवतलो हेंच दर्शण. कित्याक जायती जाण ह्या पॅन्डेमीक टायमार, कोवीड-19 टायमार जेवण पासून सारकें ना. आयज तुका बरी सर्वीस आसा, तूं बरो काम करता, आपल्या फॅमिलीक पोसता, पळयता, हें जावन आसा देवाचें दर्शण. कित्याक जायत्या जाणांच्यो सर्विस्यो केल्यात, थोड्यांचे धंद्यांक लॉस येवन रडटात. आयज तुका ती परिस्थिती ना, हें तुका जावन आसा देवाचें खूब दर्शण. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ही ल्हान ल्हान दर्शणां आमी घेवया आनी ह्या दर्शनांतल्यान देव अणभव घेवन देवाचे जेजूचे गोवाय आमी जावया. आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाची खबर आयकल्या. मातेव एक जुदेव आसलो, एक 2 वसूलदार, एक टॅक्स कलेक्टर आसलो. सगल्यांनी ताका सोडलेलो, ताच्याच कम्युनिटीन, ताच्या कोमिदानीन ताका सोडलेलो, भायर आयलोलो आनी तो पयस दवरताले. तो येयलो म्हणटच सगळे पडोवन बेताले आनी मातेव जाणा आसलो, कित्याक लोकांनी ताका पयस घातलेलो. एक वायट जिवीत, एक चोर कसो ताका धरलेलो, फटींग कसो धरलेलो आनी ताचे जिवितान शांती आसूंक ना. काम करतालो, बरें काम आसलें, पयशे आसले, पूण जिवितान खुशालकाय आसूंक ना. आयज घोडे मातेवा भाशेन आमी बी बरें काम आसतलें, आमकां बरो पयसो आसतलो, पूण मातया भाशेन आमचें जिवीत वांकड्या दिशेर आसा. आमकां बी घोडे दिसता की लोक आमकां पयस दवरता वो हांव लोकांक पयस दवरता. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, मातेवाची परिस्थिती तुजी आनी म्हजी जाली जाल्यार देव सांगता मातेवा, ये म्हज्या फाटल्यान ये. म्हणून तूं लोकांनी सांडला, हांवूय तुका सांडटा न्हू. देव ताका, जेजू ताका आपलें दर्शन दिता, म्हणजे ताका आपयता, म्हज्या फाटल्यान ये. आनी मातयेर कांयच फाटीं फुडें पडयना, ती मांडवी सोडटा, आपल्या हातान आसलेले पयशे सोडटा आनी जेजूच्या फाटल्यान घेता. दाखयता की जेजूच्या फाटल्यान गेल्यार, जेजूक भेटल्यार, जेजूचें दर्शन मेळ्ळ्यार आनी ताचे व्हडली खुशालकाय ना. मोगाच्या बाब भयणीनो, आयज आमच्या जिवितांत आमी नदर मारुया. देवा दर्शन घेवंक हांव भाग्यवंत आसूंक गरज नाका. हांव आयज तुमकां हें प्रवचन करता, देवान म्हाका एक यादनी कसो नेमला, भाग्यवंत म्हूण न्हय, व्हडलो हुशार म्हूण न्हय. आमी सगळीं पातकी, हांव पातकी, सगळीं पातकी, मातेवूय पातकी आसलो. आनी ताकाच लागून जेजू म्हणटा म्हजे फाटल्यान ये. तो म्हणटा निमाणे घडयेर, हांव सगुण्याक न्हय पूण पातक्याक आपोवंक आयला. आनी एक बरें इंग्लिशीन सेयींग आसा, एवरी सेंट हॅड अ पास्ट एंड एवरी सिनर हॅज अ फ्युचर. कोणूय सांत आपल्या जिवितांत पयलोच भाग्यवंत जावंक ना. थोड्यांनी जायते वायट जिवीत जियेले, ते आदले जिवीत बदलले, दर्शन मेळ्ळें आनी भाग्यवंत जाले. So that's why we are saying every saint had a past, ugly past maybe, and every sinner has a future, a bright future in Jesus. मोगाच्या बाब भयणीनो, आयज हो बोरवाशाचो संदेश आमच्या घरांत जिवया. तूं आयकता जाल्यार मातेवा भाशेन तुजें जिवीत जाल्यार आयज जेजू म्हणटा म्हजे फाटल्यान ये. तुजें आदलें जिवीत सोड, ती मांडवी सोड, म्हणजे आदलें जिवीत सोड आनी म्हज्या फाटल्यान ये आनी म्हजें गोवाय जावं. आनी कसो आमच्यान गोवाय जावंक जाता मोगाच्या भाव भयणीनो? व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करची गरज ना, व्हडले व्हडले सॅक्रिफीस करचे गरज ना. ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमच्यान जेजूचे गोवाय जावंक जातात. मादर तेरेसा म्हणटाली, वी आर नॉट कॉल्ड टू डू ग्रेट थिंग्स, बट वी आर कॉल्ड टू डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. आमी व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करूंक जेजू आमकां आपयना, पूण ल्हान ल्हान वस्तू व्हडा मोगान करूंक जेजू आमकां आपयता. तर आयज आमी सगळीं मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या घरांत बरे भाशेन मागणें करून, तेर्साचें मागणें सांगातान येवन करून, जेवणाच्या वेळार सगळीं बराबर जेवन, शेजाऱ्याक कितेंय गरज आसा ह्या वेळार आमी जाणा कोवीड-19 ह्या टायमार जायत्या जाणांक त्रासांत आसात. ह्या वेळार आमी मोगाच्या भाव भयणीनो
तांकां आदार दिवंक आमकां जेजू म्हणटा म्हजें गोवाय जावं. मातयेवा भाशेन आमच्याय जिवितांत आमी नवसुर्णी हाडूंक हो देवाचो अणभव घेवंक आमी झाडां ही परब बागेवन जोगीची कोत्ता. आमच्या मुखार बागेवन जोगीची मुर्ती आसा, प्रतिमा आसा, आनी थंयसर आमी पळयता एक ग्रीन ताणें ड्रेस घातला, हळवे, आनी ताच्या हातान एक पांटलें आसा, पांटुलें, बास्केट आनी डाव आसा, आनी ताच्या हातान एक दांडो आसा. कितें कुणायता ही जावन आसा ट्रेडिशनल इमेज. कुणायता ग्रीन कलर इज अ कलर ऑफ होप. तो आमकां बरवसो दिता. आपल्या परबेक तुमी तयार जातात जाल्यार देव दर्शनान तुमकां बरवसो दिता. ताचें गोवाय जावन तुमकां बरवसो दिता. ताच्या हातान आसा डाव. डाव म्हणजे कितें? परतून बरवासाची खुणां. ग्रीन आनी डाव एक जावन बरवसो आनी एक शांतीची खुणां. मोगाच्या भाव भयणीनो, बागेवन जोगीन आपल्या जिवितांत एक भाग्यवान जिवीत जियेलो. उत्तर पिरायेचेर परंपरा सांगता ताका दर्शन फावो जालें आनी तो बापूय जालो. जेन्ना मारिया ताका जल्मली ताणें भाग्यवानपणी मारयेक वयर काडली. देव बिरांतीन मारिया वयर सरली. आयज आमकांय बागेवन जोगी म्हणटा तो पात्रोन न्हूच फकत शापाय शामायचो, तो पात्रो जावन आसा बापायचोय बी. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज बागेवन जोगींची आमी देख घेवया. आपल्या कुटुंबाक ताणें देव बिरांतेन वाडयली, आपली जबाबदारी पाळली. आयज तूं जेजूचो गोवाय भायल्यान जावची गरज ना, समाजाक गोवाय जावन कसलोच फायदो ना. पूण पयल्या तुज्या घरांत जावं गोवाय, पयल्या तुज्या आवय बापायक जाय गोवाय. भुरग्यांनो तुज्या आवय बापायक मान दियात. आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक भेट दियात. पत्नीनो तुमच्या बायलेक तुमच्या भुरग्यांक मान दियात. रेस्पेदान एक कुटुंब चलयात. शापाय शामायनो तुमी तुमचो वेळ नाताक तुमच्या ल्हान भुरग्यां सांगाताक सारात. हे भाशेन आमी घरांत जावपाक जाय. द चॅरिटी बिगिन्स एट होम, नॉट आवटसायड. आयज आमी आमकां गोवाय जावंक जाय जाल्यार आमच्या घरांत पयलीं जावया. घरांत जालें म्हणटूच शेजाऱ्याक जावया, आनी शेजाऱ्याक जालें म्हणटूच आमी समाजाक गोवाय जावया. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोपयतना दोनीच उतरां सांगता. विथ क्रायस्ट वी हॅव एंडलेस होप, बट विथआउट क्रायस्ट वी हॅव होपलेस एंड. जेजू आमच्या सांगाताक ना जाल्यार आमी एका दिसाक मोत्तेल्या, पूण कसलें मरण? बोरवासन आसलेलें मरण मोत्तेलें. पूण जेजू आमच्या सांगाताक आसा जाल्यार आमी बोरवाशान आनी व्हडा बोरवाशान मोत्तेल्या आमी ताच्या सांगाताक बेतले. हें जावन आसा देवाचें दर्शन. आनी जाणा जवात कितेंय जावं दी आमच्या जिवितांत, हांवें सांगलां, डोंट टेल गॉड हाव बीग इज युअर प्रॉब्लम, बट रादर टेल प्रॉब्लम हाव बीग इज युअर गॉड. आनी लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 थंयसर गोडवो म्हणटा, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देर इज नथींग इम्पॉसिबल विथ गॉड. आनी हेंच सांगून हांव सोंपयतां. आयज तुमी नियाळ करता जाल्यार एकूच वडीचेर करात. लूक 1 वर्स 37. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देर इज नथींग इम्पॉसिबल विथ गॉड. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, देव अणभव आमी सोदूंक देवा लागीं मागुया. आनी देव अणभव मेवलो म्हणटूच एक बरे क्रिस्तांव कशे, जेजूचे पाटलावदार कशे आमी ताचेच गोवाय जावूं. ह्याच दिसाचे भेटेन जेजू आतां उद्या सोऱ्या रुपांत आदारार येतलो, ताचीच आमी गोड आनी कृपा मागुया. आमेन. Ty tanto cai, cai.
म्हज्या भावा भयणीनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्फूर्त मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता तें बोलये वरवीं आमीच तुका सदां भोगलोलें बलिदान जावन निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता, तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रुचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो थारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उक्तापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यार आमी गायता. Ouve, escuto, ouve, ouve, ouve. Dotaranzo, sorves pontu, sorgani sonsar molya, tuja poi bova. Un sorgi, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोंसून वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी मुडें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समूर पुंजी. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसान दिली आनी मुडें. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक गोराराचे हे रगत. पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू, आमी ओंडो खाता आनी कालसितेन पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगटता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो
आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्बोद्वेदार बापा सोर्बोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मागणें जावन आसा एक घडवून हात्यार. प्रेयर इज अ पावरफूल वेपन आनी ह्या पावरान आमी विस्वास दवरुया आनी ह्या वेळार जेजून शिकयले मागणे तीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक पडे आनी आयज आमकां जण एकल्याक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचेर सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. कुशालकाय एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवो जेजू. मातेवाक ताणें म्हटलें म्हजे फाटल्यान यो. आयज आमकां सगळ्यांक निरासलोल्यांक एक आशा घेवन येता आनी म्हणटा म्हज्या फाटल्यान यात. ह्या सुम्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोनिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच पुत्राक म्हाका भलायकी मेळटली. Soglia
देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घोटायेन भरलें. सुर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. खेरीतपणी दिनवासता फादर ओनासिस डिक्रूज हाका नवोच पाद्री तो हालींच्या जुनाच्या म्हयन्यान तो पाद्री जाला. आनी म्हाका खुशालकाय भोगता ह्या यात्निकाची आकारणीन म्हजो हात आसा. म्हणजे सुमार 6 वर्सां तो म्हज्या अंडर आसलो काशोल सेमिनारींत आनी हांव ताचो प्रिफेक्ट केला. तोच एक हुशार पाद्री आनीक एक बरे गुणाचो पाद्री ताका हांव एस आवडेता. आनी आयच्या दिसा फादर ओनासिस ह्या आमच्या बर्थडेच्या कपेलांत आयलो आनी मिसाची भेट पेटयली आनी प्रवचन केलें. पूण तुका दिनवासता फादर ओनासिस ले एपोस्टलेट हाचो एसिस्टंट डायरेक्टर म्हूण वावुरता. ताचे पासत मागुया, ताच्या वावराची आशिर्वाद मागुया. खेरीतपणी आयच्या दिसा दिनवासता परतून आमच्या प्रुडंट मिडिया सगळे तांची टीम आसा, जावं स्टुडियोन वावुरतात, जावं हांगासर आमचो भाव सावियो डायस आनी ताच्या बरोबर आनी एकलो भाव आसा, तांकां सगळ्यांक आमी काळजांतान दिनवासता. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करतले. उपरांत भाग्य ज्योतीचे गायन आमी गायतले. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देव दर्शनाचो अणभव तुमकां मेळूं आनी त्याच अणभवान क्रिस्ताचे गवाय तुमी जावन वचात आनी तुमच्या कुटुंबान देवाची गवाय तुमी जावन तुमकां सगळ्यांक हांव धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
करता आमचे काळीज आमचे मन तुका उबारता तूच आमचो सर्वणार तूच आमचो देव तूच आमचो दोनी जेजू सगळें जें आमकां आमच्या जिवितांत फावो जालां तें तुजेंच देणें आमकां जेजू मोगाडा तुका देव वाचता आयच्या दिसा वाडदीस मनयताले आमच्या भावा भयणां पासत तांचेर तुजो आशिर्वाद मागता ब्रुनो ह्याय तुज्या पुताचेर तुजो आशिर्वाद घाल डेझी हेवूय तुजे दुवे आनी अनिता हांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू हे वेळार जेजू तुका उबारता जी आमची भावा भयणां आपणा खातीर मागूंक लायतात उबारता तुका रोनाल्डो आनी मार्टीन मार्लीन आनी सावियो हांचे कुटुंबां तुज्याच हातांत जेजू घालता हे वेळार जेजू उबारता तुका आख्खो संवसार जो पिडेंत आसा वेगवेगळे पिडेंत वळवळटली आमची पिडेस्त भावा भयणां तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड खेरीतपणी जेजू तुका उबारता आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटलो उबारता जेजू तुका अमेरिकेचो देश कॅनडा रशिया ब्राझील फ्रांस इटालिया UK स्पेन आफ्रिका मोझांबीक गाल्फ आमचो भारत देश आमचे गोंय वास्कोचो वाठार आमचे बोर्देचो वाठार थारवटी आमच्या भाव भयणांक परदेसांत आसलेल्यांक तुज्या रोगतान धुवून काड आनी तुजीच सुरक्षा सगळ्यांक आमकां दी जेजू तुझ्या आखे रचनेचो तूं प्रमीत मोग करताय
संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेत वळवळटल्या पिडेस्ता पासत आमी तुका प्रार्थना उबारता. ही पिडा निरंतराक येवं तुजी कृपा आनी तुजो आशिर्वाद. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींग आनी हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. पिडेचेर सोद करतल्यांक एक नवें वखद काडून तुजोच उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण करून तुजोच आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायती खूब वाडल्या, बेकारी चडल्या, धंदे सोंपल्यात. तर असल्याय सगळे दोयाड काड जेजू उत्पन्न कर आनी जी दोयाड जातात तांचेय सगळे तुजी दोयाडाय दाखोवन जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुज्या उजवाडान दवर. आमी आमच्या घरांनी रावून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून मागणी करून हे पिडेचेर झुजूंक आमच्यान जाता हें आमकां वळखून तुजी कृपा आनी तुजो आशिर्वाद जेजू. आमेन. सर्वेस्वर आमच्या पूर्वजाच्या देवा, बागयोन जोगीक मुनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयचो बापूय तुवें केलोय. ताचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पूर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. ताच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या बोवण्याक पाडो दिवन उदार मनान तयार कर म्हूण आनी तुवें तुजे पोचेक भासायलोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळून म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.